ताका सर्क्युलेशन करता ऑलरेडी सर्क्युलेशन सगळ्या जाणां मागीर उलोवपाक सुरवात करूं. द जॉब ऑफ delimitation is assigned to high power body and such a body as a known delimitation commission or the boundary commission. In India, such a delimitation commission have been constituted 5 times: in 1952 under the Delimitation Commission Act 1952, in 1963 under the Delimitation Commission Act 1962, in 1973 under the Delimitation Commission Act, and 1972 and in 2002 under the Delimitation Commission 2002. And the Delimitation Commission of India is a statutory body. It is a pertain to note that, and although the Parliament has frozen the total number of the seats in the Legislative Assembly and the Lok Sabha, and through the Constitution of the 84th Amendment Act 2001 and the Constitution 87th Amendment Act 2003, the number of seats reserved for the scheduled caste and scheduled tribes have not been frozen. The Delimitation Commission is set up under the Delimitation Act 2002 was entrusted and with the task of the readjusting all the parliamentary and assembly constituencies in the country. The commission role is under the Constitution of the Delimitation Act 2002 and was readjust the parliamentary and assembly constituencies in all the states of India except the state of the Jammu and Kashmir on the basis of the population ascertained in a 2001 census. The parliamentary initially provided for the delimitation exercise is to be conducted on the basis of the 1991 census. Subsequently, the amendment of the Constitution of the India, its 87th amendment of the dated 22nd June 2003, which provides that the delimitation work shall be done by the Commission on the basis of the 2001 census and not on the 1991 census figure. The Commission took the great care in identifying the seats reserved for the scheduled caste and scheduled tribe in the Legislative Assembly and the Lok Sabha. The Article 303 and 332 of the Constitution of the India and the Section 9(1) of the Delimitation Act 2002 make it clear that the reservation of the Constitution of the scheduled tribe and the Commission has no discretion and only those seats where the proportion of the highest are to be the reserved, and this was done by the working out of the percentage of the scheduled tribe population in each assembly and parliamentary constituency and identifying the requisite number of the reservation constitution by arranging them in the descending order. As per the 2001 census, the ST population of the state of the Goa was 566. The same has been considered by the Delimitation Commission, and accordingly, no seat in the assembly was reserved for the ST community. The Goan original communities, which the Gowda, Kunbi, Verip, was approved by the Honorable Parliament and declared the ST scheduled tribes communities in the state of the Goa as per the Gazette of the India into the 8/1/2003. And as per the census of the 2011, the population of the scheduled tribe of the community figure is the 1,49,275, and which is of the 10.23%. The scheduled tribes of the community in the state of the Goa are getting the reservation in the election at the Panchayat, Municipality, Jilla Panchayat, but not in the Legislative Assembly election. Various organizations of the scheduled tribe communities was filed the numerous representation for seeking the political reservation in the Goa Legislative Assembly. With regards to this, the various representation made by the scheduled tribe organization in the Director of the Tribal Welfare, and the proposal has been forwarded time to time to the competent authorities such as the Election Commission of India, New Delhi, Chief Electoral Officer Altino Panji, and Joint Secretary, Ministry of the Tribal Affairs, the Government of India, New Delhi, and the Ministry of the Law and Judiciary Legislative Section in New Delhi. Upon pursuing the proposal of the reservation of the seats for the scheduled tribes by the Legislative Department, Law and Judiciary, the Legal 2 section has been conveyed wide letter number H 11021/11/2020, the Legal 2, dated 5/2/21, that the allocation of the constituencies for the scheduled caste and scheduled tribes is done by the Delimitation Commission during the delimitation exercise based upon the population figure of the particularly region in the Article 330 of the Constitution. Further, the approval of the government, the Director of the Tribal Welfare, submitted to the proposal to the Ministry of the Law and Judiciary, the Legislative Department, New Delhi,
to the constituted the Delimitation Commission in terms of the Section 3 of the Delimitation Act 2002 for the purpose of the delimitation of the assembly constituencies to make the provision for the reservation of the reservation of seat for ST community in the state of Goa. In this context, upon the pursuing the said proposal to the Legislative Department, Legislative 2 section of the Shastri Bhavan New Delhi Wide Office Memorandum dated 28 July 2023 submitted to this directorate and stated that readjustment of the Parliamentary and Legislative Assembly constituencies was been undertaken in accordance with the provision of the Delimitation Act 2002 by the Delimitation Commission, and the Delimitation Order 2008 issued by the said commission is still in force. Further, the Article 82 and 170 bracket 2 is an explanation of the Article 330. Read with the Article 332 of the Constitution provides that until the relevant figures for the first census taken after the year 226 have been published, and it shall not be necessary to readjust the seats in the Legislative Assembly of the each seats. Therefore, it is clear that next delimitation exercise of the readjustment of the seats, including the number of the seats reserved for the SC and ST, will be taken place by the Delimitation Commission to the constitute for the purpose of after the relevant figures of the census taken after year 2026 is published. The ST community people of Goa are agitating and demanding the formation of the Delimitation Commission before the forthcoming Lok Sabha elections are notified by the Election Commission of India. In this regard, the government has submitted a letter 7th February 2024 addressing Sri Arjun Ram Meghwal, Honorable Minister for the State Independent Charge and the Minister of the Law and Justice, the Government of India, to the Union Home Minister, the Minister of the Home Affairs, the Government of India, New Delhi, and initiates the process of identifying and determine the assembly constituencies that will be the reserved for ST community in the state of Goa as per the census 2011 constituting delimitation. बाकीच्यांक पयलीं उलो न्ही मागीर हांव उलयतां. बाकीच्या कोणा उलोवपाचें आतां काय स्पिकर सर उलो न्ही मागीर हांव उलयतां. Yes. Speaker sir, Wenji Vegas. तू उलोवपाचें? उलय. माझं पहिला तो वयर गेला उलो न्ही. माझं पहिला लूज गेला. स्पीकर सर, पयलू म्हणजे हें सगळें एक्सप्लेन केलां तें सारकें आसा, पण मेन जो डिमांड आसलो आतां डिलिमिटेशन जो कमिशन आसा तो 2026 बसतलो. जो मेन डिमांड आसा तुमकांय खबर आसा तो तेच्या पयलू म्हटल्यार 2024 इलेक्शनाच्या पयलू डिलिमिटेशन जो प्रोसेस आसा तो चालू जावपाक जाय. आतां पयर बसून आमची जेन्ना मिटींग जाली तेन्ना बसून सीएमान एश्युरन्स दिल्लें की आपूण हें करता. आतां हितून कितें आसा, आमी लेटर बरयला म्हणून, वी हॅव रिटन अ लेटर टू द मिनिस्ट्री म्हणून, बट हितून एश्युरन्स ना की बाबा हें जातलें बिफोर 2024 लोकसभा इलेक्शन. सो हें पयलू आसा. तशेंच आतां नोटिफिकेशन एक रीड करून दाखयता जें जम्मू काश्मीरान ऑलरेडी नोटिफिकेशन दिल्लें आसा, हेच्या पयलू जाल्लें आसा. Notification SO 1015E in exercise of the powers conferred by Section 3 of Delimitation Act 2002, 33 of 2002, the central government hereby constitute the Delimitation Commission for the purpose of delimitation of assembly and parliamentary constitution in the Union Territory of Jammu and Kashmir and the states of Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Nagaland, consisting of the following members, namely Justice retired Rajendra Prakash Desai, तो chairman and बाकीची committee आसा. The appointment of Justice retired Rajendra Prasad Desai shall be for the period of one year from the date of publication of the notification in the official gazette or till further orders, whichever is earlier. The said delimitation commission shall delimit the constituencies of Part 1 of the Union Territory of Jammu and Kashmir in accordance with the provision of Part 5 of Jammu and Kashmir Reorganization Act 2019, 34 of 2019, and the provision of the Delimitation Act 2022, 33 of 2002. Part 2
of the states of Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Nagaland in accordance with the provision of the Delimitation Act 33 of 2002. Speaker sir, हितून अशें आसा की सेंटर गव्हर्मेंट जाय जाल्यार तो एक्ट हाडपाक शकता आनी हे खंय ना खंय बेग्याच्या बेग्यान आमकां दिवपाक शकता. सो जो डिमांड आसा तो बिफोर 2024 जो लोकसभा इलेक्शन आसा तेच्या पयलू ST पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे आसा ते मेळोवपाक जाय. सो हेजेर ते मेन्शन केल्ले ना जो एश्युरन्स आमकां फ्लोर ऑफ द हाऊस जाय सीएमा कडल्यान की तेच्या पयलू जातलें म्हणून. स्पीकर सर, हांव मागीर उलयतलो, फक्त तेणी उलयला तेजेर एकूच सांगता. जम्मू आनी काश्मीर आनी आसाम हांकां ST रिजर्वेशन दिले, मणिपूर, नागालँड. तेज्या उपरांत दिले, बट दिले खंयच्या हेजेर तर डिलिमिटेशन कमिशन आनी ऑन द सेन्सस ऑफ 2001 आनी ते तर 2011च्या बेसिसाचेर दिल्ले जाल्यार आमकां इतक्यान मेळटलें आसलें. 2001 आनी 2001च्या सेन्ससानुसार आमच्या कडेन गोंयांत ST पॉप्युलेशन 516 दाखयल्ल्या, फक्त 516. कारण आमकां ST स्टेटस गावडा, कुणबी आनी वेळीप ह्या तिनूय समाजाक जो मेळ्ळो इट इज इन 2003. आनी जम्मू काश्मीर, आसाम, नागालँड हांकां दिता आसतना सेन्सस जो धरला पळय न्ही हो 2001चो धरला. डिलिमिटेशन कमिशन हे तेन्नाचेच धरला आनी दिला. 2011चो धरूंक ना. 2011 जर डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म जाल्ल्यान ते धरलेले न्ही जाल्यार आमकां ते एक्चुअली मेळपाचें 17च्या 22च्या इलेक्शनाक तरी. सो ऑन दीस बेजीस हांव म्हणटा कितें ह्याच बेजिसाचेर 2011चे सेन्सिसाचेर मागपाचें आनी ते दिवपाचें डबल इंजीन आसा. हांगाय ते बीजेपीचें इंजीन आसा, वयरूय बीजेपीचें इंजीन आसा. सो 2024च्या लोकसभा इलेक्शन हॅज CM हॅज प्रॉमिस्ड, ताणें प्रॉमिस केल्लें आसा की तेच्या पयलू आमी इम्प्लिमेंट करता म्हणून. Revenue Vegas. Speaker sir, हे calling attention postponed केले on the basis that there will be a concrete assurance. But हे दो लादीन सांगून इतू मागी final assurance in return काय ना. The job of delimitation is assigned to a high power body. ही एक line. आणि फाटल्यान लास्ट पेजीचेर दिलो हा की लेटर डेटेड 7th of February is sent to Shri Arjun Ram Meghwal, Honorable Minister of State Independent Charge, Ministry of Law, Government of India and the Union Home. आणि त्यांक सांगला की they have to determine the assembly constituencies that will be reserved for ST community in the state of Goa as per the census 2011 by constituting the delimitations. Because sir, इतू नवीदाद कितें हा काय ना. सो गुणोन परत थिंगा हाडले. इतू कांयच नवी काय ना, कांय एश्युरन्स ना, कांय बरोवन कांय क्लियरिटी दिली ना. हे तेदूस क्लियर करून जाता आशिल्लें आनी तेदूस कितें ते स्टँड बाबडे घेता आशिल्ले. सो हे गोंय बोर ST लोकांक कित्याक गॅसीचेर धरून आज सॅटर्डे देखून हाडले तेदूस तांकां क्लियर करून जातालें न्हू. वो कित्याक वाय इज दीस ब्लफिंग सिस्टम गोईंग ऑन फॉर नो रिजन. वॉट इज न्यूज स्पीकर सर हितू? स्पीकर सर तूंय हिंगा तुकाय समजता स्पीकर सर. हे आतां हे असेंब्ली चलता. लास्ट टायम हांवें म्हणलें वाय दीस स्टेप मदरली ट्रिटमेंट म्हणलो हांवें. I again repeat the same things. ही फकाणायच जाल ना स्पीकर सर. कितें करूं सोदताय? लोजये काडपाक सोदताय? आं स्पीकर सर हे कितें? आतां तूंय थिंगा आसा स्पीकर सर, तुकाय कांयच म्हणपाक जायना स्पीकर सर. तुका डॉक्टरेट मेळ्ळ्या स्पीकर सर. आमकां केदोय ऑर वी फील प्राऊड दॅट वी हॅव यू हियर हू हॅज गॉट दीस ऑनर्स स्पीकर सर. तो एकलो फकाण करतालो ताका खबर ना. ताका विचारलें तो कोण सांगता ते इंजिनियरींग कितें केलें ही डिप्लोमा वा कितें म्हणून ताका कळना तें टू गेट दीस आनी फकाण करपाक ना. इट इज दॅट टायटल स्पीकर सर. आज हें टायटल मेळपाक ऑर आहा स्पीकर सर एंड यू आर कमिंग फ्रॉम दॅट कम्युनिटी. आय थिंक वी ऑल डिजर्व टू हॅव सच अ बीग पर्सनॅलिटी. स्पीकर सर हांव ल्हान आसतना म्हाका पॉलिटिक्सा कांय बॅकग्रावंड ना. तुका फॉलो करता हांव. ही थिंग हेल्टना हाटल्यान खंय बसतालो तूं स्पीकर सर सारकें पळय स्पीकर सर. आम पॉलिटिकल बॅकग्रावंड ना पूण आम तुका फॉलो करताले स्पीकर सर. वी एडमायर यू स्पीकर सर बट दिस कायंड ऑफ थिंग्स is not done speaker sir. I don't know what the honorable chief minister has Sri to say. Attorney Costa. Nari. Sri Attorney Costa. Speaker sir, when we discuss about this political reservation, I also come from Kepe. And Magre Madarsanga is one of the constituencies where highly populated ST Bawa hai. But keeping everything aside, Magsta Sarkar, Dawarsani, Magsta Zag Zalo. And after 10 years, they've written a letter on 24th May 2023 requesting to constitute a delimitation commission and to start this process. That is on 24th May 2023 for the ST people Bank in Goa. Chief Minister in his reply on 19 July 2023 that said that there is no communication. From based on letter on 24th letter dille 19th reply dil maga there is nothing come. This shows that the government is not serious. Speaker sir, jenna
when we say that ST आमगे भाव हे गोंयकार आनी हे सारके नीज गोंयकार आमगेले it is our duty सरकाराचे म्हाका दिसता ड्युटी आहा to protect their rights. Definitely what I feel that they should get a reservation. Speaker sir कितें जालां आम जायत पाटी आनी हांव जायत पाटी उल्लेख कोता की ST भावांक तांकां reservation सोड तांगेले फंड जे इतले वर्सां येताय गव्हर्मेंट एक रिप्लाय आहा म्हाका given me a reply that 499.28 crores state funds of the tribal welfare has remained unutilized. Itle somatari and last 5 years almost it is ani ek reply che madam 15.94 central fund has remained unutilized. So म्हाका दिसता एक तेंगेलो आवाज काडपाक एक मनीस हॉरेन जाय आतां हाय तुमी हाय स्पीकर आहा मिनिस्टर या बाकीचे बट डेफिनेटली गव्हर्मेंट शूड आनी पयर तेंगे मिटींग जाली जेन्ना आंदोलन केल्लें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एश्योरन्स दिल्लें की आपण आज तेंगेले डिलिमिटेशनच्या कमिटी आहा ती तेजे रिप्लाय सांगतो म्हूण सो म्हाका दिसता हांव रावतां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान कितें रिप्लाय दिता तेजेर थँक्यू स्पीकर सर. श्री कार्लोस फेरेरा. Honorable Speaker, the reply Dilta Purmane, you can see that under Article 332 of the Constitution, they have to wait for census figure of 2026. So if they are waiting for figure of 2026, and they have shown that in 2001 census, Fokot 566 Ashilemun, and in 2011, 1,49,000 Ashilemun. So how you would reconcile to get the 2011 is what I would like to ask the Honorable Chief Minister. Secondly, in this very note, Daldete Amka, it shows that the government made a move on 7th February 2024. Mula ami motion katri magid in letter dalda. It is not before. So how will that be explained? Yes. Shri Vijay Sadesai. Speaker sir, ये जे आमी ST रिजर्वेशन मागतात, पॉलिटिकल रिजर्वेशन मागतात, हे कित्या खातीर मागतात, कशें करूं येता, हे हाजेर आमी खूब उलयल्या आनी म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्याक तें पूर्णपणान खबर आहा कितें करप तें. इवन एडवान्स सोसायटीज ऑफ द वर्ल्ड लायक अमेरिका डू थिंग्स कॉल्ड अफर्मेटिव्ह एक्शन, ताका रिजर्वेशन म्हणटात ते अफर्मेटिव्ह एक्शन, हे कम्युनिटीक एक पुश दिवप वयर सरपाक. सो हे दीस इज ऑल परफेक्टली जस्टिफायड. मुखेलमंत्र्यान त्या दिसा आमकां इम्प्रेशन कितें दिलें की एक कितें तरी ऑलमोस्ट पावलां आनी तें आज ताजो अनाउन्समेंट जातलो म्हणून तें कॉलिंग एटेन्शन बाब वेन्झीन सांगला ते भशेन तें पोस्टपोन केल्लें. आतां खंयचे कडेन कांय ना अशें दिसता. वी वॉन्टेड हिम टू रिमूव अ रॅबीट आउट ऑफ द हेड बट नथींग इज कमींग आउट. भितर कांय ना, हे पोको फारसो दिसता तो. पोको फार आमकां नाका. सो स्पीकर सर म्हाका दिसता तें अशें की 7 तारखेक एजिटेशन जातल्या नंतर पासून जर लेटर बरयलां वायट कांय ना, नो प्रॉब्लेम. कित्याक आज 10 तारीख, 7 आनी 10चे मदीं जर तुमचो सरकार पडटालो हांगा, तुमी 1 वरान तें रिजर्वेशन हाडटाले. तुमचे जे ST जे हे आसा पळय तुमकां गट्स ना. फाल्यां हो सरकार पडटा म्हूण सांग, 1 वरान तुमकां तो अर्जुन मेघवाल हें धाडटा की वी वील डू इट एज पर 2011 म्हणून. हांव बॅट मारता तुका. सगळ्यांक हांव पॉयंट आउट करून सांगता. आंतोन वाज, आमचो गणेश गांवकार, गोविंद गावडे, स्पीकर सर, ऑनरेबल पॉइंट ऑफ ऑर्डर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर घे तूं. स्पीकर सर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर. ताकाच करून जावपाचें. स्पीकर सर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर. त्यांनी फक्त भितर एकूच जो स्टेटमेंट केला पळय न्ही, तुमकां गट्स ना, ते गट्स ना हो शब्द काडचो. पॉलिटिकल विल चेंज करचें. पॉलिटिकल विल, वेर देर इज अ विल देर इज अ वे. यू डोंट हॅव द विल देरफॉर देर इज नो वे. तुमचें जर नाक बंद जालें जाल्यार तोंड उगडें जाता. स्पीकर सर, कोणाचें म्हजें जाता, तुजेंय जाता. हातून नविदाद कांय ना. हे परिस्थितीन कित्याक घेवप? एक जी आमी मूळ गोंयकार म्हणटा ती कम्युनिटी म्हणटात, ज्यांनी आमचें गोंय निटयलें म्हणटात, ज्यांकां रिजर्वेशन दिवचें म्हणून युनॅनिमस सगळ्यांचें फिलींग आहा, जाल्यार तें लास्टाक झिरकता कित्याक? हो प्रश्न पडटा. आनी आय थिंक एवरीबडी मस्ट हॅव फेल्ट द सेम थिंग. सगळ्यांनी एक्सपेक्ट केलां आसतलें कितें तरी आमचे कडेन आसा म्हणून, एक कितें तरी आर्मामेंट आसा, गन लोड करून चीफ मिनिस्टर फायर करपाचो आहा आज म्हणून. अशें हांव धरून नाशिल्लो. पळय तुका फार पोको फार कसो जावंक शकता? स्पीकर सर, म्हाका दिसता अजून मेरेन चीफ मिनिस्टर आमकां सगळ्यांक उलोवन एक मागीर एक लास्ट एक कितें तरी सरप्रायज काडपाचो आहा. नाजाल्यार इतले येदो व्हडलो तो चान्स घेवंक शकनाशिल्लो. कित्याक ते सगळे ST कम्युनिटीचे लिडरा फुडें तूं उलयलाय, हांव कांय उलोवंक जाय.
तुजेच क्रेडिबिलिटीचो इश्यू जातलो तो. येस श्री मायकल लोबो. नो. स्पीकर सर, आमी गेली 10 वर्सां ह्या सभागृहान ही चर्चा म्हाका दिसता एवरी असेंब्लीक येता आनी एसटी कम्युनिटीचे जे रिजर्वेशन प्रत्येक फावटी मागता तेका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर खऱ्यांनीच सांगता की आमी हें करपाक जाय म्हणून. बट डिफरंट डिफिकल्टीज ज्यो आहा आतां विजय सरदेसायान पॉयंट आउट केल्यो की डिलिमिटेशन कमिशन 2026 हे फिगर्स सेन्सर्स हे जे जावपाचे आहा म्हाका 26 म्हणजे 27 चुकतले आमकां 27 इलेक्शनां तें चुकतले तें जावपाक जायना स्पीकर सर. हो म्हाका दिसता खर अन्याय जातलो एसटी कम्युनिटीचेर जेंकां 3 ते 4 सीट रिजर्वेशन ह्या ऑगस्ट हावजान मेवपाक जाय. आउट ऑफ 40 मेंबर ऑगस्ट हावस तेंकां 4 सीट 3 ते 4 सीट म्हाका दिसता मेवपाक आहा. ऑनरेबल स्पीकर सर अराउंड 4 सीट 3 ते 4 सीट मेवपाचे आहा. स्पीकर सर तुमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी आमी सगळे जाण एक म्हाका दिसता कमिटी काडपाची गरज आहा. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक मेळोंक जाय ह्या संदर्भान प्रायम मिनिस्टराक मेवपाची गरज आनी प्रायम मिनिस्टर 100% हेचेर सोल्युशन हाडटलो. हे बेगीन कशें जावचें पळय तें म्हणजे सेन्सस 2011चो पासून सेन्सस आमी घेत जाल्यार हें जाता. 2011चो सेन्सस घेत आमी जी 2011 सेन्सस कितें म्हणटा कितले हे आहा तेंचे कडेन नंबर्स आहा तेचेर पासून म्हाका दिसता आमकां 3 सीट मेवतले आनी 26चो घेत जाल्यार 4 मेवतले. स्पीकर सर म्हाजे हिसपान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हें एक्सपर्टायट करपाची गरज आहा. वील इज देर 100% ह्या ऑगस्ट हावजाचो सगळ्या मेंबराचो इंटेन्शन आहा की हें जावचें म्हणून. हें जावचें जाल्यार उरता कित्याक. आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर 100% आयज जो निमणो आन्सर दितलो हेचेरूच दितलो की वील इज देर देन वी वील हॅव टू गो अँड परस्यू इट टू सी दॅट 2011 सेन्सस जो आहा जो तो आतां लागू करीत जाल्यार आमकां हे 100% रिजर्वेशन बेगींतले बेगीन मेवतले जे डिमांड आहा पळय तो. थँक्यू स्पीकर सर. येस चंद्रमाज स्पेसिफीक रिलाक हांवें एक लेटर बरयलें युनियन लॉ मिनिस्टर किरण रिजूक की अशें हें जावचें आनी सगळे लिगल केस हांवें ती पुट अप केल्ली. कांय रिप्लाय ताजो आयलो ना. एज अ फॉलोअप हांवें एक RTI घाली आमच्या पक्षान एक RTI घाली की अशें लेटर गेल्लें ताजें कितें जालें काय म्हणून. स्पीकर सर म्हाका रिप्लाय आयलें की असलें लेटर तुवें धाडूंकूच ना म्हणून. अरे हांवेंच लेटर धाडलां हांवेंच RTI घाली म्हाका रिप्लाय आयली तुज्या ना आतां फुडें सांगता. हें जालें वयलें इंजीन आतां सकयल्लें इंजीन पळय. आज अनस्टार्ट LAQ आहा म्हजो आज ते रिप्लाय कितें दिल्या द गोवा स्टेट लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीज constituency seats will be reserved for ST community as per delimitation process after year 2026 census is conducted. If अरे स्पीकर सर आता इतले सगळे उलोवन आयचे दिसा पण आज हांवें तो इश्यू काडूना कित्याक आन्सर पयलीं दिला आसतलें म्हणून कित्याक 7 तारखेक आमी मेळ्ळा ताजे पयलीं हें आन्सर रेडी जालां आसतलें. सो मे बी तें एक ब्युरोक्रेटीक हाजे खातीर आयलां म्हणून. पूण आज अशें दिसता की दोनूय इंजिनां कम्युनिटीची फकाणां सांगता पळय न्ही इट इज अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया 332 रिजर्वेशन ऑफ द ते सारकें आहा रे बरोबर आहा तें सगळें सारकें आहा पूण तुका मेळटकर सगळो पिक्चर चेंज जाल्लें ते परते तेच कशें जावंक शकता. आन्सर पयलीं केल्लें आसतलें बिफोर 7. स्पीकर सर लास्ट असेंब्ली ह्या हावजान जेन्ना गणेश गांवकर सरान जें प्रायवेट रेजोल्युशन हाडलेलें तेन्ना CM सरान सांगलेलें जे आमी जे फूल डेलिगेशन घेवन पार्टी डेलिगेशन वो आमी 4 जे आमदार आसात घेवन दिल्ली मिनिस्टराक मेळपाक वयतलो म्हणून. पूण आयज पासून म्हाका दिसता 6 म्हयने जाले आयज पासून मिनिस्टरान दिल्ली डेलिगेशन घेवन वचोंक ना. जेन्ना हांवें एक LAQ स्टार क्वेश्चन घातलेलो तेन्ना जेन्ना हांवें विचारलें
step taken by the government in the respect of decision to take the delegation to Delhi to meet the central minister. The answer also illo. The delegation will taken in the Delhi as a per convenient date given by center. Sir, म्हाका रिक्वेस्ट आसा जाता तितले बेगीन सो म्हयने जाले अजून आमकां तुमी डेलिगेशन घेवन वचोंक ना. म्हाका हांव जाणा लास्ट टायम जेन्ना आमचे इंडियेचे प्रायम मिनिस्टर येयल्ले तेन्ना एक आमचे मोदी सरान एक स्टेटमेंट केल्लो जी आमी गॅरंटी दिता अशी गॅरंटी म्हण आमकां दिली. तशेंच हांव मागता आमच्या सीएमा लागीं एक आमचे एसटी भावाक लागून एक डेलिगेशन घेवन वचोन जे आमचे एसटी भाव भयणां जी आसा ती इतलीं वर्सां 20 वर्सां सुमार जालीं जे आमी एसटीक लागून आमी जे आमचे रिजर्वेशन चार्ज मेळपाक जाय ते आमी डिमांड करता. पूण आयज पासून हे रिजर्वेशन आमकां मेळोंक ना. जाता तितले बेगीन सीएम सरान जे आमकां डेलिगेशन घेवन दिल्ली वचोन जे आमचे सेंट्रल मिनिस्टर आसा ताका घेवन आमचे सगळे जे आमचे लिडर आसा ताका घेवन दिल्ली वचपाक आनी जाता तितले बेगीन आमकां हें रिजर्वेशन मेळपाक जाय. स्पीकर सर 2011 हे सेन्सरा प्रमाणे आमकां जे पॉप्युलेशन 10.23% जे आमचे पॉप्युलेशन आसा ते आमचे जे रायट आसा कॉन्स्टिट्युशन जे रायट आसा जे आमकां चार जे रिजर्व एसटी असेंब्लीक आमकां गोवा असेंब्लीक आमकां एक रिजर्वेशन मेळपाक जाय ते आजून पासून मेळोंक ना. जाता तितले बेगीन आमकां मेळून दिवपाक जाय. हांव जाणा जेन्ना आमची रिजर्वेशन जाली जावं विलेज पंचायत जावं ZP जावं म्युनिसिपालिटी जेन्ना ती आमकां मेवली पूण जे आमकां असेंब्लीक मेळपाक जाय ती मेळोंक ना. स्पीकर सर आमकां हालींच आमी पळयता नॅशनल पार्टी कितले नॅशनल पार्टी आसा आमच्या गोंयांत 2 MP आसा जावं एक राज्यसभा आसा जे आमकां केन्ना जे आमचे एसटी भाव भयणांक जे आमचे लिडर आसा ताका केन्नाच आमकां कोणेच एक रिप्रेझेंटेशन वो एक कॅन्डिडेट म्हणून आमकां केन्ना दिवंक ना. हांव मागता हें तर जावंक ना एटलिस्ट तर आमकां हें आमचें जे एसटी रिजर्वेशन मेळपाक जाय तें तर आमकां मेळपाक जाय. हांव मागता जाता तितले बेगीन आमकां सीएम सरान एसटी रिजर्वेशन दिवचें म्हणून. स्पीकर सर फ्रॉम 2003 आसून आमचे एसटी भाव तेंचे कॉन्स्टिट्युशनल रायट आहा ते झगडटा. अरावंड 12 डिमांड्स कितें आहले तेंचे आनी ते 12 डिमांड्स थोडे झगडोन जीव पासून दिवन थोडे फुलफील जाले पूण मेन रिजर्वेशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन तेंचो जालो ना. आयज आमचे एसटी लिडर असेंब्ली भायर येयलो आय तेजे भाशेन आख्खे एसटी पॉप्युलेशन कम्युनिटी आहा ती आयज आमकां चोयता आनी तेंचो रायट आमची ड्युटी तेंचो रायट कितें आहा तो ताका दिवपाचो. थँक्यू. माननीय मुखेली हांव एक म्हणटा की ह्या विशया संदर्भात हांगा विधानसभेक रेजोल्युशन पास जाल्लें आसा. पयर मोर्चा वेळाचेर तुमी कमिटमेंट दिल्लें आसा त्यामुळे म्हाका दिसता हो विशय आसा न्ही टॉप प्रायोरिटीन तुमी व्हरचो अशें म्हजें स्वताचें मत आसा. उलया तुमी. स्पीकर सर हांव जस्ट पयलीं थोडोसो म्हणजे थोड्या जाणांनी जे सांगलें पळय न्ही म्हणजे आमी आत्ताच लॅटर केल्या बीन म्हणून हांव थोडोसो रेफरन्स तेंच्या समोर दवरता. आमकां गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ द लॉ एंड ज्युडिशरी लेजिस्लेटिव्ह डिपार्टमेंट हें हांच्या कडल्यान लॅटर 5 फेब्रुवारी 2021 हें येयल्लें आसा. ताज्या उपरांत इलेक्शन कमिशन ऑफ द इंडिया 23 जून 2015 हाजे कडल्यान लॅटर येयल्लें आसा. सेम थींग आमी करस्पॉन्डन्स जो आहा पळय न्ही हो कंटिन्युअस आसा. इट इज नॉट नाव ओनली. ओके 6 जुलय 2023 परत मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड ज्युडिशरी ओके ते जालें. आनी रिसेंटली ताज्या उपरांत हाज्या पयलीं आमी जे लास्ट करस्पॉन्डन्स केलां ओके 15-20 24/5/2023 ओके हें लॅटर जें आसा रिजर्वेशना खातीर केल्लें आसा. 28 जुलय 2023 आतां 7 फेब्रुवारी 2023 7 तारखे दीस 7 तारखेकूच आमी आयल्या तुजे म्हऱ्यान. हय सो तें ताजे मागीर पसून केलें म्हणून आमी तुका फॉल्ट करना. पॉयंट इज आमी आज कितें तरी एक्सपेक्ट करताले. येस स्पीकर सर आमी जशें कंटिन्युअस डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करप आनी डिलिमिटेशन कमिशन जें आसा पळय न्ही तें सेन्सस 2001 हें कन्सिडर करून आतां पर्यंत ताज्या उपरांत सुद्दां जम्मू एंड काश्मीर म्हणात किंवा आसाम म्हणात किंवा बाकीच्या स्टेटींनी ही 2001च्या सेन्ससाच्या अनुसार दिल्या आनी 2001 आमकां ट्रायबल रायट्स मेळूंक नाशिल्लो म्हणून आमकां अजून पर्यंत मेळूंक ना.
हो विषय कंटिन्युअसली सगळ्यांनी जो सांगला आम्ही स्वतः ह्या हावजात रेझोल्युशन पास केला आम्ही पॉलिटिकली बी हो विषय जो आसा आमच्या पॉलिटिकल पार्टी कडेन फॉलोअप करीत आसा ताज्या भायर आमी ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन लेजिस्लेचर थंयसरूय बी कंटिन्युअसली फॉलोअप करीत आसा हांव आयच्या घडीक म्हणजे 7 तारखेर विजय सरदेसाय आमदार हांणी इनिशिएटिव्ह घेतलो आनी आमचे ट्रायबल लिडर्स जेंच्यांनी हे एजिटेशन्स केल्ले तांकां घेवन म्हाजे कडेन आयलो ताज्या उपरांत सगळ्यां कडेन डिस्कशन्स जाले आनी डिस्कशन जाल्या उपरांत हो सगळो विशय जो आसा कंटिन्युअसली हांवेनूय बी ट्रायबल मिनिस्टर्स आनी होम मिनिस्टर्स ह्या दोगांय कडेन विशय केला आनी तांच्यांनी म्हटलां त्या प्रमाणे 16 तारखेर स्पीकर सर हाजे जे आहा पळय न्ही आमी 16 तारखेर टायमिंगूय फिक्स केला फॉर ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन आनी वेळ पडलो जाल्यार हो ट्रायबल मिनिस्टर आनी होम मिनिस्टरा कडेन दोगांय कडेन विशय 16 तारखेर मिटींग जातली म्हाजें म्हणणें आसा की बाकीच्या MLA म्हणजे ट्रायबल आमदारांक आमी आपयतात बट ताज्या भायर बाकीच्या कोणाक जर म्हणजे तो एसोसिएशनांतल्याय तेंच्या एखाद्या दुसऱ्याक आमी ह्या बरोबर व्हरता डेलिगेशनांत आनी जर आमदारा पैकी जर कोण येवपाचो आसत बाकीचो तांकांय बी हांव इनवायट करता बट एक गजाल हांव स्पीकर निश्चित सांगता आमची भावना आसा की ह्या ट्रायबल कम्युनिटीक जे रिजर्व सिट्स मेळपाक जाय तांच्या पर्संटेजी प्रमाणे इट इज अकॉर्डिंग टू द सेन्सस 2011 मेळूं किंवा 2026 बट 27च्या इलेक्शनाच्या पयलीं 4 सीट या 4 सीट किंवा अकॉर्डिंग टू डॅट 3 सीट वॉट एवर द थिंग्स जो सेन्सस जातलो आनी अकॉर्डिंग टू डॅट जे मेळपाक जाय ताच्या खातीर 100% प्रयत्न आमच्या कडल्यान आसा आनी परवाच्या मिटिंगेंत म्हणजे आमी एक डिमांड केला की डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करा आनी डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करपाक सुद्दां जरी प्रॉब्लेम आसत जाल्यार यू कॅन वर्क अ मेकानिजम की ज्या पद्दतीन प्रोसेस सुरू जावपाक जाय आनी हो प्रोसेस लोकसभेच्या इलेक्शना पयलीं सुरू जावचो हो डिमांड आमी कंटिन्युअसली घातला म्हाका खात्री आसा आमच्या मिटिंगेच्या मेळ्या उपरांत इट इज अ पॉझिटीव चेंज जी आसा पळय न्ही हो प्रोसेस सुरू करपा खातीर एक स्टेप फुडें वयतली हाची म्हाका खात्री आसा आनी ताकाच लागून हांव जेंच्यांनी आयचो रिजोल्युशन मांडला त्या खातीर ट्रायबल कम्युनिटीच्या बद्दल तुमकांय आदर आसा तुमकांय दिसता तशें आमकांय बी दिसता म्हणून फाटल्या एसेंब्लीनूय आमच्या आमदार बाब गणेश गांवकर हांच्यांनी हो रिजोल्युशन मांडलेलो हांव ह्या हावजा समोर एक निश्चित रित्या सांगता की 27च्या विधानसभेत हे रिजर्वेशन हे मेळटलें म्हणजे मेळटलें 100% मेळटलें डबल इंजिनचेंच सरकार जें आसा पळय न्हू हे रिजर्वेशन दितलें हे फ्लोर ऑफ द हावस परत एकदा सांगता आनी ताका लागून ज्यो स्टेप्स घेवपाक जाय कंटिन्युअसली म्हणजे 16 तारखेचे मिटिंग आसत किंवा कंटिन्युअस हेन्स फोर्थ कंटिन्युअसली तुमी आसात बाकीचे आमचे ट्रायबल आमदार आसा मिनिस्टर आसात बाकी हांकांय घेवन हो विशय रिजॉल्व करपा खातीर आमचें सरकार कटिबद्ध आसा आनी निश्चित रित्या आमच्या ट्रायबल भावाक न्याय मेळोवन दितले एक हांव सांगता 16 तारखेच्या मिटिंगेक स्पीकर सर बाकीचे कोण आसत जाल्यार आयदर म्हाज्या कडेन तेंच्यांनी आपली आमदार म्हणून कोण जर येतले आसत त्या मिटिंगेक जाल्यार 16 तारखेर मिटिंगेक तेंच्यांनी आपलें नांव दिवचें आनी डेफिनेटली विशय पॉझिटिव्हली मांडून एक स्टेप फुडें वचपाच्या नुसर आमचो प्रयत्न आसा लक्ष सूचना श्री मायकल लोबो